देव बरो दीस देव तुमकां समेस्तांक आमच्या क्रिसमसाक करच्या कुसवारा पैकी एक बरो रुचीक कुसवार जावन आसा किडयो। आमच्या मलगड्यांनी करच्या बरी एक थांतींग घालन नारळाचो रोस घालन कशें करचें म्हण हांव तुमकां दाखोवन दितां। आमकां जाय अश्यो वस्तू हांवें 2 कप्पां मैदाचें पीठ काडलेलां, ताका रुचीक जाय तितलें मीठ, 1/4 टीस्पून बेकिंग पावडर, 2 टेबल स्पुनां आमी पिठो केल्ली साकर, 1 तांती अर्द्या वळ्याचो नारळाचो दाट रोस आनी 2 टीस्पुनां आमकां लोणी जायचें पडटा। 2 कप्पां मैदाचें पीठ आमी घाल्या एका आयदनाक। मीठ रुची प्रकार घाला, तुमकां कितलें जाय तितलें। बेकिंग पावडर 1/4 टीस्पून घाल्यार पावता। 2 टेबल स्पुनां आमी पिठो केल्ली साकर घालची। तिके मिक्स करया। ताका तिक्केशें कडलें हें लोणी आमी घालचें आनी बरें करून ताचे ओट्टो बरसूंचें। आतां हें लोणी ताचे ओट्टो बरें बरसलां। हें आतां आमी अशें पीठ अशें धरतना तिक्केशें घटशें आमकां जायचें, तशें म्हळ्यार तें लोणी बरसलें म्हूण अर्थ। आतां ताका 1 तांती आमी मारून घालचें, बरें करून बरशिया। तांती मारून जाल्या उपरांत बरें करून ताजे ओट्टो बरशिया। आतां अशें जाता हें पीठ। ह्या पिठाक आमी आतां नारळाचो दाट रोस घालून मळचें। सगळो रोस ओट्टो घालनाकात, इल्लो इल्लो रोस घालून कितलो जाय तितलो मात्र घालून आमी मळया। अशें बरें करून मळीचें। पळया मोव जायचें, मस्त मोव न्ही, अळटार। आतां आमी किडयो करूंक सुरू करया। किडयो करतना तुमकां गारपाचेरी करयेत, दांतुणेच्या वयरी करयेत आनी कुरपणेच्या वयरी करयेत। हें तिनी तुमकां हांव दाखोवन दितां। दांतुणी मात्र नवीत तुमी यूज करीचे, आमी दिसपडती यूज करची दांतुणी न्ही। हाच्या खातीरच एक सेपरेट दांतुणी तुमचे कडेन आसा जाय। एक ल्हान गुळी तुमी करा ह्या पिठाची आनी ती दांतुणेच्या वयर तुमी स्प्रेड करा। तिके प्रेस करीचे स्प्रेड करतना। एडजस्ट तिक्केशें दांबीचे आनी अशें किडी तुमी करयेत। इल्लेशें पीठ आमी काडून घेवचें, ल्हान गुळी करा, ती दांतुणेच्या वयर तुमी स्प्रेड करची। गारपाचेर करतानाय ल्हान गुळी काडून घेया। प्रेस करा, हांगा पळया, आनी रोल करा। मस्त पीठ काडून घेनाकात, कित्याक आमी तातूंत बेकिंग पावडर घाला, तें मागीर तिक्केशें फुगता। देखून व्हडल्यो व्हडल्यो करच्यो न्ही, ल्हान करीचे। कुरपणेर कशें करचें पळया।
हातून तुमकां 3 नमनेर हांवें कश्यो करच्यो म्हण दाखोवन दिल्यो. म्हाका मात्र ह्या दांतुणेर केल्ल्यो त्यो बऱ्यो दिसतात देखून हांवें दांतुणेर करचें. तुमकां खंयच्यो बऱ्यो दिसतात तशें तुमी करा. आतां ह्या सगळ्या पिठाच्यो किडयो आमी करून दवरया. 2 कप म्हळ्यार एका कपाचें मेजर 250 ml 2 कप मैदा हांवें काडून गेल्लें. आतां इतल्यो किडयो म्हाका जाल्यो. हें करून जाल्लेंत एक कुडको तुमी दांपून दवरिजे कित्याक वारें लागल्यार त्यो तिकेशे घट जातात. ताचे उपरांत आतां आमी भाजूंक सुरू करया. एका कायलेंत नारळेल तेल हांवें काडून गेलां. ऊन करया. मिडियमाचेर दवरून ऊन करा. भाजतना मात्र तुमी सिम्माचेर दवरिजे. एक ल्हान कुडको मैदाचो घालून पळया. तो मैदाचो कुडको वयर आयलो जाल्यार तेल उण जालें म्हूण अर्थ. आतां आमी भाजूंक सुरू करया. बारीक उज्याचेर सिम्माचेर दवरून तुमी भाजून काडा. तिके ब्रावन जाता म्हणसर. तिक्केशे लाईट ब्रावन जावन आयल्यो आनी इल्ल्योश्यो भाजूंक सोडया. पळया आनी इल्ल्यो भाजूचे. अशेंच बाकीच्यो किडयोय आमी भाजून काडया. आनी एक पटीन घालतना 30 ते 40 किडयो तुमकां घालयेत. तिके साळ नंतर रावा. आतां आमी ह्यो काडया. कलर बरो आयला. ही रेसिपी हांवें तांतीं घालून किडयो कश्यो करच्यो म्हूण तुमकां दाखोवन दिलें. तुमकां तांतीं घालूंक नाका जाल्यार विदाउट एग्जाची रेसिपी म्हज्या डिस्क्रिप्शन बॉक्सांत हांव घालतां. तुमी तें पळया. तुमकां खंयची पसंद जाता ती तुमी करून पळया. ही रेसिपी तुमकां लायक जाली म्हूण चिंता. तुमकां लायक जाली तर तुमच्या इश्टमित्रां कडेन कुटुंबादारां कडेन ह्या नातालां फेस्तांच्या वेळार तुमी शेअर करा. आनी तुमकां लायक जाली तर लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब करूंक विसरनाकात. आनी एका बऱ्या रेसिपीन आमी मेळया. तवळ म्हणसर तुमकां समेस्तान भागी नातालांचें फेस्त हांव मागतां. देव बरें करूं. टेक केअर. बाय बाय.